याज्ञिका होकार दिवंक आमी गीत घेवया A8 पेज नंबर 4. देवाचे वेदी सोरिया वेता कुशल काय संतोष माका दितोल्या देवाचे विश्वास धरून वेता देवाशी वेता तुझो उजवाड मोचेरकार तू विश्वासी मूल गोलो तुझो उजवाड मोचेरकार तू विश्वासी मूल गोलो. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसयो. तुमकांय देव बरो दिसत्यो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजू मेलो, जेजू जिवोन जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो जावन आसा आमच्या भावार्थाचो गूट. जेजू मेलो हें भावार्थान आमी सोत मानता. जेजू पुनर्जिवन जालो तीर भावार्थ आमकां हाचेर आसा. जेजू जेरूल नव्यान येतलो हाचेरूय आमचो भावार्थ वाडोवया आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान बोरी क्रिस्तांवां कशी जिवन ताच्या दुसऱ्या येण्याक तयार जावया. कित्याक आयचो विशय आमकां सांगता जागृत रावात, तयार रावात. वेळ न्हय घोडी केन्ना ती तुमी नोकळो. आनी जायते पावटी ह्या संवसारांत जियेता आसतना आमचो घोडी तितलो विस्वास ना जेजू परतून येतलो म्हूण. जाणा जाल्यार बसून तकलेनूच हा आमच्या जिवितान आमी आमकां जाय तो हें केलां. तर ह्या वेळार देवाचें बोगसणें आमी मागुया. आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हडलो अपराध. हे पासत बागेन सदांच सांकवार मरेन सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Kaklut kor, somia kaklut kor, somia kaklut kor. Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor. Somia kaklut kor, somia kaklut kor, somia kaklut kor. आज साद्या काळाचो 32वो आयतार देवाक दिनवासुया, देवाची तुस्त गावया आनी सगलीं बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारीन सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सद पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेले तू संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तू बापाच्या उसव्याक बसलाय
आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. जुजे दोरात आका देवान सुर्गीचे सुख फावो केल्या प्रमाण या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आज आपलो वाडदीस समरमता आयडा रॉड्रिगीस, आंतोनियो क्रूज तांचेय पसत मागुया. दुसरी जी कोण आपलो वाडदीस समरमतात, लग्नाचो दीस मनयतात, तांकां देवाक उबारुया. कास्तेलवाडो सॅक्टर 2 आमची मावणां आसात, तांचेर धर एकल्याचेर देवाची कृपा आनी आशिर्वाद मागुया. जायतीं जाणां दुयेंत आसात आमच्या गांवांत, घरांत, हॉस्पिटलांनी मागूंक लायला, तांचोय उगडास करुया. ह्या आमच्या गांवची, आमची गोंयची देवान राखण केल्या प्रमाण मागुया. जायते दोतोर, नर्सी, हेल्थ वर्कर्स ह्या कोवीड महामारी आड झुजूंक आमकां आदार दितात. देवाची गोठाय तांकां मागुया. सद पदवेदार देवा आमच्या कोनवाल्या बापा, आमचे वेली सगलीं विघ्नां पयस कर. अशें ओतम्याक आनी कुडी कसलीच आडकोड नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. जाणवाय पडजडीत, तिचो पडजड उणो जायना. तिचो मोग करतात ती तिका रोखडीच सोदून काडटात आनी सोदतल्यांक ती मेळटा. आपणाक आशेतल्यांक आपणाची ओळख दिवंक ती आपुणूच फुडें सरता. भोव सकाळीं तावन ती सोदतल्यांक कसलीच आडकोड सांपडची ना. ती तुज्या दाराशी बसलोली तुका मेळटली. तिचेर चीत दवरूंक सोपून जाणवाय, तिचे पासत जागरण करूंक रावता तो रोकडोच हुस्क्या मेकळो जातलो. आपणाक मानवता तसल्यांक सोदून ती आपुणूच सोगल्याक भोंवता आनी ताचे वाटेरूच मोयपासान ताका दिश्टी पडटा आनी ताच्या सोगल्या चिंतनांनी ती ताका भेटता. देवाचें उतोरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. आनी एकदां म्हणुया. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. सुकी भूंय उदकाक रावता, तेच पोरी म्हजो आत्मो ताणेला तुका देवा. म्हजी कूड तूं कोंत्रेकता पवित्र जाग्यार तुज्या. मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन, काळीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. तुज पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक भोगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजें ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुक दिनवासता हात जोडटां तुज्या नांवांक. जबाब. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. पोटभर जेवलोले पोरी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगोडटले, तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार बाजेर तुज उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरूच दवरलां दिसता. जबाब. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकट्याच्या सावळेन कुशालकायेन मुरगोडटा. हो पळे म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार, तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. जबाब. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला.
बागेवन पावलून तेसोलिनिकाराक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, बोरवासो नासलोल्या हेरा मनशां पोरी तुमी कोणती बरी जायना जावं मन्नाची न्हीद न्हिदल्यान. ताचे विशीं सोत ते तुमी जाणो जाल्ली म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी तर सोत मानता. तेच पोरी जेजूचेर बावार दवरून मेल्यान तांकां देव तांचे बरोबर परतून हाडटलो. सोमयाचे शिकोवणेंतल्यान आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें. सोमी येता तेन्ना आमी जिवी उरतल्या तीं मेल्यान ताचे आदीं वेची नांव. तोर हुकूम परगडटल्या देवदूतांचो ताळो घासतलो आनी देवाचो कोन्नो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण काशा स्वर्गा वेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर बावार दवरून मेल्यांत तीं पयलीं पुनर्जीवन जातलीं. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पर्यान जिवी उरतल्यांक क्रिस्तांक अंतराळार मेळचे खातीर ताचे बरोबर कुपांचेर उखलून व्हरतले. म्हणटच आमी सदांकाल सोमया बरोबर आसतल्या. देखून ही उतरां मनान दवरून एकामेकाक बुजवण दियात. देवाचें उतोरें. देवाचे वरपकार. उद्गार. Sui sorves pora, sui sorves pora, sui sorves pora, sui sorves pora. जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकलोत. Sui sorves pora, sui sorves pora, sui sorves pora, Sui sorves pora. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजून आपल्या शिसांक इवोपार सांगली. आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलोल्या 10 आंकवारी भाशेन सर्गीचे राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारींनी दिवड्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्या बरोबर आपल्या आयडोनांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो जेमूंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोदयांनीर बोबाळ आयकूंक लायलो. पळयात, न्हवरो पावत येता, ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणे, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावोशें तेल ना जाय. विकतोल्यांगेर वचून तुमी तें घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवन येतात म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्र्यांत भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलोल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हणटच जागृत रावा, कित्याक दीस न्हय म्हूण घडी तुमी नकळो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकनी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या इश्टानो,
सेवाधर्मीक वर्साच्या शेवटाक आमी पावता आनी जेन्ना सेवाधर्मीक वर्साच्या शेवटाक आमी पावता वाचपां जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्याचेर संवसाराच्या शेवटाक सगळ्या वैभवान आमचो सोमी पोत्तून येतलो ह्या ताच्या दुसऱ्या येण्याचेर नियाळ करूंक आमकां हुस्कायता आनी ताका लागून हो आयचो आमचो विशय जागृत रावात तयार रावात कित्याक वेळ न्हय म्हूण घडी तुमी नकळो एक घडणी सांगता आयकात एका स्कॉलान हूंय एन्युअल डे आसलो आनी ह्या एन्युअल डेयाक एक म्हयनो आसा म्हणसर टिचरींनी सगल्यो जबाबदाऱ्यो वांटल्यो 10वे कक्षेंत शिकतेले 2 जाण भुरगे आसले दोगांक आपयले आनी एकल्याक सांगले तूं ट्रॅफिकाचो इन्चार्ज जातलो दुसऱ्याक सांगले स्टेजीची मांडावळ सगले तूं पळयतलो आतां हो बावडो कोण ट्रॅफिक इन्चार्ज केलोलो ताका केन्नाच पयली जबाबदारी दिवंक नासली तर त्या दिसा सावन तो सुरू जालो ताणें आनीक 2-3 जाण भुरग्यांक बाराबर घेतले चार्ट केले लास्ट इयर कोण ट्रॅफिक इन्चार्ज आसलो ताच्या फुड्यान गेलो आनी सगली तयारी त्याच दिसा सावन करूंक तयार जालो दुसरो स्टेज इन्चार्ज आसलो पळय तो हुशार बेसांवांनी बोल्लोलो आनी जायते पावटी स्टेजीचो इन्चार्ज तो आसलो तो म्हणूंक लागलो हे हांवें कितले पावटी केला आतांच कित्याक करूंक जाय टायम हा 1 म्हयनो हा अजून एन्युअल डे येवपाक हांव मागीर तयारी कोत्तलो तो बावडो ट्रॅफिक इन्चार्ज हा पळय तो सगली तयारी कोत्ता हो स्टेज इन्चार्ज हा पळय तो ताका एके भाशेन पळोवनूच वचोंक ना एक सुमान हा म्हटल्यार टिचर दोगांयकी आपयता तो बावडो ट्रॅफिक इन्चार्ज सगलो आपलो प्लॅन घेवन सगलें आपलें घेवन येता आनी कशे भाशेन आपलो मांडावळ कोत्तलो खूंय पाक कोत्तलो खुंयच्यान वानवे खुंयच्यान येतल्यो खुंयच्यान वयतल्यो सगलें एक्सप्लेन कोत्ता टिचर खुशाल जाता ताका शाबासकी दिता आनी तो दुसरो हा पळय तो जो स्टेज इन्चार्ज जायते पावटी स्टेज इन्चार्ज जालोलो तो येता आनी म्हणटा अजून एक सुमान आहा न्हू सर हांवें कितले पावटी केलां अजून हांवें तो बसोन चिंतूंक ना हांव फाल्यां साणको बेस कोत्ता रोखडेंच जातलें आनी तेन्ना तो सर ताचेर तापता आनी म्हणटा कितलो टायम तुका दिलोलो आनी आजून तुजी तयारी जावंक ना तूं आसचो ना ह्या वर्सा स्टेज इन्चार्ज आनी कोणाक कोत्तलो आपूण 2 जाण भुरग्यांक जबाबदारी दिली एकल्यान रोखडेंच आपली जबाबदारी पाळूंक प्रयत्न सुरू केले दुसरो मागीर कोत्तलो मागीर कोत्तलो मागीर कोत्तलो हें केलें आमकां जी जबाबदारी दिलेली हा जोण एकल्याक जावन आसा बरी भशेन ह्या संवसारान आमचें क्रिस्ती जिवीत जिवप कित्याक एक दीस आमचो देव आमचो हिशोब घेतलो संवसाराचो शेवट जाता तेन्ना तो येता तेन्ना आमचे लागीं जोण एकल्या कडेन हिशोब घेतलो म्हणटलो कशे भाशेन तूं जियेला ह्या जिवितान तुजें क्रिस्तांव जिवीत आनी जरी तो हांव म्हणटलो ना न्हू आजून टायम हा एक सुमान हा वो थोडो तेंप हा संवसाराचो शेवट जावपाक आतां हांव बरें जिवीत जिवंक लागतलो कशें जातलें काय आमी देख घेवंक जाय तो ट्रॅफिक इन्चार्ज आहा त्या भुरग्याची आनी सदांच आमच्या ही जबाबदारी दिल्या उपरांत आमकां हें जिवीत दिल्या उपरांत आमी आमचें जिवीत क्रिस्ती जिवीत देवाक मानवतलें करूंक वावरूंक जाय आनी म्हाका आयज खुशालकाय भोगता सांगूंक जायतीं म्हजीं क्रिस्तांव भावां भयणां तातूंत तुमी कितलीं जाणां आसात हे भशेन दिसपट्टी जियेतात देव फाल्यांच येतलो देवाच्या दुसऱ्या येण्याचेर भावार्थ धरून जियेतात शाबासकी तुमकां आनी थोडीं जाणां आमी आहात येतलो तो केन्ना येता तेन्ना पळोवया तेन्ना आमचें जिवीत बदलचें तेन्ना कितें सारकें ना जाल्यार थाऱ्यार घालचें आतां आमी आमकां जाय तशें करुया अहें आमचें धोरण जालां आयच्या त्या सोबीत सुंदर वोपारीन या 5 शाण्यो 5 पिसाट आतां कित्याक त्या 5 जाणांक शाण्यो म्हटल्यात आनी कित्याक त्या 5 जाणांक पिसाट म्हटल्यात तांणी एक्स्ट्रा तेल व्हेलें म्हूण रोखडोच जबाब दितल्यात तुमी म्हाका पूण एक्स्ट्रा तेल व्हरप
एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वस्तू करून जेजूच्या येण्याक तयार जावप काय? आयकात, ही वोपार बरयलेली जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी नासल्यो, जेन्ना न्हवरो पयस तावन ओ लागीं तावन व्हंकलेगेर येतालो. जुदेवांची लग्नां सुमार 7 दीस तांचो समारोप जातालो. आनी जेन्ना न्हवरो चडसो पयस तावन येतालो तेन्ना वाटेर घोडे कितें घडटाले, घोडे कोण सोयरी ताका आपयताली, घोडे आनी कितें तो येता पळय तो घोडो मोडटालो, रस्ते सारके लागले आनी 9 times out of 10 ताका येवपाक उशीर जातालो. ताका लागून एक्स्ट्रा तेल व्हरप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वस्त नासली, सोदांची वस्त आसली. कित्याक चडशे पावटी 5 सांजे येता म्हणटालो तो न्हवरो, सांजचो 7:30 पावतालो ओ रातचो लेट पावतालो. हाका लागून एक्स्ट्रा तेल येलेले एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वस्त करूंक ना. जें कितें सोदां घडटाले ताचेच खातीर तांणी एक्स्ट्रा तेल व्हेलेले. ताका लागून तांकां शाण्यो म्हटल्यात. आनी ह्यो दुसऱ्यो पिसाट 5 आहा त्यो तांकां पिसाट कित्याक म्हटल्या? तांकां पिसाट म्हटल्या कित्याक त्योय जाणा की न्हवरो चडशे फावटी लेट येता आनी लेट येता तो हो आमकां कितें म्हणटा पळय तें एक्स्ट्रा तेल व्हरपाची गरज आसली, पूण एक्स्ट्रा तेल ती हाडूंक ना. आसूं तो टायमार येतलो, आसूं तें आनी एक्स्ट्रा कित्याक हाडुया, जाल्यार ती आमकां दितली. अहें समजोन तांणी एक्स्ट्रा तेल व्हरोंक ना. जें कितें करूंक जाय आपलें तेंच तांणी करूंक ना इश्टानो. आनी हाका लागून तांकां पिसाट म्हटल्यार. देवाच्या दिसा जेन्ना ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता, ही वाचपां आमच्या काळजाच्या पोड्ड्याचेर सादल्या, कितें आमच्या जिविताक घेवन या. पयले वस्तूचेर पयली वस्त इश्टानो, जेजू जेरूल पोत्तून येतलो. केन्ना? हांवूय नकळो, तूंय नकळो. म्हजें काम कितें? दिसपट्टें आमचें जिवीत त्या शाण्या आंकवारी भाशेन बरे भाशेन जियोन सारपाचें. आनी बरे भाशेन जियोन म्हळ्यार कितें? देवाक इल्लो जागो दी तुज्या जिवितांत, फामिलीक वेळ दी तुज्या जिवितांत. पातोक हा जाल्यार तें काडून उमटून भायर उडय तुज्या जिवितांतले. कोणा लागीं संबंद बरे ना थाऱ्यार ते घाल. थोडे भोव तुजे सगळे घर वो कितें नाटकाय वो तसले विंगास घेवपाचें कितें आहा ताचेर जैत व्हरूंक प्रयत्न कर. हाका म्हणटा दिसपट्टी आमच्या जिवितांत जेजूच्या येण्याक तयार राव. कितें म्हणटलो काय जेजू आयज येयलोलो जाल्यार म्हाका आनी तुका? तूं शाणी आंकवारी, तूं पिसाट आंकवार. कितें म्हणटलो आसलो काय म्हाका आनी तुका? खंयच्या जोम्यांत घालतलो आसलो काय? जबाब दिवया. दुसरे सुवातेर देवाची जाणवायेची सोद करुया. संवसारी जाणवाय हा जी म्हाका एके भाशेन दुखोलता देवाक कुशीन मारून, आनी देवाची जाणवाय हा जी म्हाका उस्कायता सगल्या मदें बरें संतुलन बॅलन्स दवरूंक. देवाक तुज्या जिवितांत सुवात, संवसारी वस्तूंक फावो तें म्हत्व, तुजे फामिलीक तुज्या जिवितांत म्हत्वाचो जागो, क्रिस्तांव तुजें जिवीत खूंय पावलां ताची सोद करप, ही सगली देवाची जाणवाय. आनी खूंय मेवता आमकां ही देवाची जाणवाय? अनुभवांतल्यान मेवता, देवाच्या उतरांतल्यान आमकां मेवता, बागीवंत मनशाच्या जिवितांतल्यान आमकां मेवता. देव आमच्या अंतस्कणांतल्यान उलोवन आपली जाणवाय आमचे वंटयेंत उडयता. उक्ती रावया ह्या देवाचे जाणवायेक इश्टानो. आनी जो मनीस हे देवाचे जाणवायेक उक्तो हा तो बरे भशेन आयज येवं जेजू, फाल्यां येवं जेजू, केन्ना येवं ताचें दुसरें येणें, हांव तयार आसां. आनी शेवटाक जायतीं जाणां बरी भशेन क्रिस्तांव जिवीत जिवन जेजूच्या येण्याक रावून आमचे आदीं मरून गेला. तांचे पासत मागुया. 2 तारखेर नोव्हेंबराचे किरीत भशेन मागला, पूण आयज आनीक एक पावटी तांचे पासत मागुया. पूण हांव आनी तूं 2 तारखेर नोव्हेंबराचे सांगलेली ती वस्त पोत्तून सांगता. कोण कोण येयत आनी म्हणत जेजू केन्ना येतलो तें आनी दुसरें येणें जेजूचें आहा तें. जरी तर तो मेलेल्यांत जेजू मेलो, जिवंत जाला मेलेल्यांतलो, तो येतलोय जेरून. हो जावन आसा आमचो भावार्थाचो गूट. ताका लागून फाल्यां रावचें न्हय. तो कोण आमचो भुरगो आसलो पळय तो स्टेज इन्चार्ज केलोलो पळय तो, हांव जाणा हें लास्टाक कोत्तलो ना. वेळ न्हय म्हूण घडी आमी नोको इश्टानो.
फाल्यां कितें जातलें म्हूण आमी नोको आमी त्या भुरग्या भाशेन जावया जो ट्रॅफिक इन्चार्ज आसलो दिली जबाबदारी त्याच दिसा तावन सुरू केलें आनी हे बाबतीन म्हणटलो आसलो जरी तर म्हज्या आनी तुज्या जिवितान कहलेंय पातो खा जे देवा कडलें म्हाका पयस दवरता जाल्यार तें उमटून उडोवंक प्रयत्न करुया. जेजू जेरूल पोत्तून येतलो दुसरें येणें ताचें पूण आतां थोड्याच वेळान उंड्या सोऱ्या रुपान तो ह्या आल्ताराचेर हाजीर जातलो. ताचे लागीं आमी मागुया सैबा आमच्या जिवितान सद्दां दिसपट्ट्यो वस्तू बरे भाशेन करून तुजे जाणवायेक उक्ती रावंक तुज्या दुसऱ्या येण्याक तयार रावंक सदांच तूं आमकां शिकय अशें सांग. उबी रावया आनी व्हडल्या तळ्यान आमचो भवार्थ आमच्या देवाचेर आमी उच्चारुया. सोतमंता देवा सोर पदवेदार बापा स्वर्गार आनी प्रितुमीच्या रुसरा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो आंकवार मारी तांय सोलमलो पोंच पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो तो मेल्या मोदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीधार देवापाच्या उजव्याक बसलाय थंय तान जिव्या आनी मेल्यांची मुसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबे भक्तांचो एकठार पातकाचे भक्षणे कुडीचे जीवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सोमेस्ताचे बरेपण चिंतून सगल्याच्या जिविताच्यो ड्युट्यो पेटलोल्यो सांबाळूंक वावरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी वेळाचो दुरुपयोग करिनासतना सुर्गीचें राज आसा हें मनान धरून पोचे पासत आपणाक फावो केलोल्या वेळाचो बरो उपयोग करूंक तांकां बापाचो आलाशिरो मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. हांगा आमी एकठांय जाल्ल्यान ती आमचें सगलें पिशेपण पयसावूंक सुर्गीच्या राजा पासत व्हड शाणेपण जागृतायेन सांबाळूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आयज वेदी सेवकां खातीर मागतना तांणी सदांच चतुरायेन वेदीची सेवा करूंक आनी जेजूक आपल्या साद्या स्वभावांतल्यान गोवायक दिवंक जिवूंक आनी तांचे वरवीं आमकां देव आपोवणी फावो जावंक खेरीत तांकां बापाची मोजत मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. सोद पदवेदार देवा बापा ल्हानवीक मनान आनी कालत्या कालसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. दाना तयारेच्या वेळार आमी गीत घेवया C43 पेज नंबर 46. वेदीचेर सोवे आमची काळजा दवरता सुखानी सोराम गेले जेसू तुका भेटोयता सुखानी सोराम गेले जेसू तुका भेटोयता. म्हज्या भावा भयणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सुरविस्फोट मानून घेवंक मोगाल बापा ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समारोम आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे
आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कुरपा दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सद पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मोरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासणांचे. आपल्या मोहिमेवून स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोत तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक घडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी करोब. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचे बोगसोने मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें भारवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. बावळदाचो घूट भरगोटुया. जेजू मेलो. जेजू जिवोन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो. जेजू जिवोन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भवा भयणांची आनी किरीत भशेन झुजे दोराद हाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आज आपलो वाडदीस समोर उमतल्या आयडा आंतोनियो दुसऱ्यांची लग्नाचो दीस मनयतल्यांची, खासकी गरज मागूंक आयल्यान तांची, दुयेंत आसात तांची, कासेलवाडो सॅक्टर 2तल्या भावां भयणांची, आमच्या ह्या नागवाच्या गांवची, आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माये सांगती तिचो पोती बागेवन जुसे बागेवन धर्मदुतां आनी सर्वकाली तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां टाळलेन पडूं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिली संवसाराची पाप काटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराची पाप काटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराची पाप काटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती. शिलेच्या जेवणांक पयल्यान ती सगली सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं जाणां टीव्हीचेर युट्यूबाचेर ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांचे पासो ह्या ओतमीक खोमियाचे मागणें करुया. म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सोदता तूं सोदता हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू. मोग करता जेजू. आनी तुकाच म्हज्या म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोली मास रोगोत मोज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता. आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका कोदींच निर्मुनाका. आमेन. बोसा आनी जरी तो राज जेजूक तुमी शेवतल्या जाल्यार ह्या वेळार ताका दिनवासा. प्रार्थुया. खोनवाल्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां धादोशी केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सर्गीचें बोळ खऱ्या मनान केल्ले चाकरे आमचे भितर तोपच्या तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बोसा. गेल्ल्या सुमानाचें कलेक्शन
26 ऑक्टोबराचे ते नोव्हेंबराचेर पयलेर बसून 12,650 रुपया रुपीज 12,655. 2 तारखेर नोव्हेंबराचे कलेक्शन जाला 18,060 रुपया रुपीज 18,060. काळजाची खोलायेन हांव तुमच्या उदारपणा खातीर तुमकां दिनवासता. ह्या सुमानांत इगोर्जीच्या वावरा खातीर तुमचें दान आयिल्लें आसा. सोनारवाडो जिनांतलो एकलो भाव 15,000, मजिलवाड्यांतल्या एका बाबान 5,000, पिंपलवाड्यांतले एके भयणीन 10,000. काळजाचे खोलायेंतान तुमच्या नांवान तांकां दिनवासता. सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. जे भशेन तुमकां खडयलोलें गेल्या आयतारा, सोमार, मंगळार, बुधवार आनी ब्रेस्तार, मंडे, ट्युजडे, वेनिसडे, थर्सडे सकाळीं 7:30 आमी 60 आनी 5 वर्सां वयर आसलेल्या भावां भयणांक एक मिसाचें बलिदान कोत्तेलें. पूण सांगलां तें सदांच मनान दवरचें, सुरक्षा पयली येता. तर सोमरा दीस पिंपलवाडो आनी माजिलवाडो, मंगळारा दीस ट्युजडे सायलाबाट आनी जिना, बुधवारा दीस पिर्णी आनी सांत बोले, आनीक ब्रेस्तारा दीस कास्तेलवाडो आनी माउंट मेरी. तर तांकां खडयात आनी तांकां सांगात हांवें कितें सांगलां पळय तें घरा रावल्यार अदीक बरें, अदीक देवाक बडें मानवतले. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. एक सांगूंक इसरलो, सेबी कुलासो हो आमचो भाव कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 जो खोर्ताली रावता. आमची सॅक्टर 2 जबाबदारी हा पियेदाद आमचे ताचो भाव संवसाराक अंतरलो. तर ताका सर्गीचें सूख आवंड्योया आनी ताच्या दुखेस्त कुटुंबाक देवाची बुजवण मागवी. Soto Sancta, Shelia Caudar, Mochi Vormi, Vitor Soliar, Conui Tosau, Satlo Salvar, Surutaka, Subautar, Teudo Viswasolas Tucir, Ama Shelia Golia Jesu, Eka Zinando Wurzumun, Teudo Viswasolas Tucir, Ama Shelia Golia Jesu, Eka Zinando Wurzumun.